आमकां सुमेस्तांक एक बरो दीस हांव मागतां आनी आयच्या दिसाच्या मिसाची तेसावा ह्या पुरी आसात. जल्म दिसा संदर्भार अर्घा बलिदान भेटयता दीपा मेंडोन्सा अशोक नगर. तशेंच जल्म दिसाक अर्घा बलिदान भेटयता आल्डन डायस दुबय. मिळेल उपकारा खातीर अर्घा दितात एवलिन आल्वा उद्यावर, डॉल्फी रॉड्रिगस कुलशेकर इस्रायल, लविटा डिसोजा मुल्की. त्या सवां खातीर आज मिसा दिल्ली आसात. बरी भलायकी जोडच्या पासत गास्पर डिसोजा मुंबय, ग्लेन डिसोजा मुंबय आनी शेखा अल्घानीन कुवेट. पयल्या वर्साचो उडास देवादीन केतेरी अरान्ना पलाडका. पोरनाच्या पयल्या वर्साचो उडास देवादीन आलिस कुटिन्ना. मरोन 6 वर्सां जाल्ली आसात. तसो उडास करता सेवेरिन डिसोजा पनीर. 4थ्या वर्साचो उडास लिल्ली डिसोजा आमेंबोल. 13 वर्साचो उडास आज आमी करता जॉन वास. तशेंच 25 वर्साच्या उडासाक मागदलीन वास. देवादीन जोआन्ना कॉड्रस उद्यावर, देवादीन फ्रांसीस कॉड्रस उद्यावर, देवादीन पौल आनी बेनेडिक्ट डिसोजा अंधेरी वेस्ट, देवादीन साल्वादोर पिंटो सानुरू, देवादीन लॉयड रॉड्रिगस मोरोल मुंबय. मोरोन 30 वर्सांचो उडास आज करता सिरिल उर्बन मॉरिस. तशेंच म्हयन्याचे मीस आज उडास काडून भेटयता देवादीन अँटनी सिक्वेरा अंजेलोर. ह्या तेसावा सवे आमची सर्व तेसावा ह्या पवित्र अल्तरी समोर आमी दवरया. सोम्या तुझ्या या मंदिरा जमल्या भेटोंच्या बलिदान. स्तुती तुझी गायतावा मी तुर्बेत नादान भक्तीन उर्बेन मना. मोगाळ बापय तू आमचो पाट आधार तुझो. विघ्ना अणवारांनी राखसो लाभय सांगा तुझो. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देव बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. भावानो भयणीनो, जर देव आमकां पात्राच्या वाटेन चलोवंक आपयता तर त्या वाटेन आमी चलच्याक गरजेचे घटमूट शिव वाणो तो आमकां दिता. खंडीत जावन आमच्या जिवितांत आमी सबार पोटी विविध कश्टाक वळख जाता. कश्टाची वाट समकत आसतना देव आमच्या संगात आसा गी म्हणलें एक सवाल आमच्या मतींत उदेता. पूण देव सदांच आमचे संगी रावून ताची मजत आमकां दिता. ताची वर्ती खाकूल तो आमचे तो दाखयता. देवाचें नांव आमी वळखता. जो आसा तसो हांव आमचे संगी सदांच रावून आमकां सांबाळून व्हरचो तो देव. ताचे थंय आमचो विश्वास, आमचो भावार्थ थीर करून हें पवित्र बलिदान आतां आमी भेटया. आमच्या जिविताचे कितें कश्ट आसात, कितें दूख आसा, कितें अनुभव आमच्या जिवितांत आसात ती अल्तरी समोर दवरया. ताची मजत आमी मागया. सर्गींच्या मोगाळा बापा, बऱ्यांतली बरी देणी तुवें आमकां दिलाय. निरंतरी आमचे संगी रावून तुज्या मोगान तूं आमकां आरोवन धरताय. सोम्या काकूत कर. सोम्या काकूत कर. सोम्या जेजू बापाचो मोग आमकां दाखोवच्याक संवसारीत तूं आयलोय. तुकाच तुवें कुर्सार भेटयलोय. आमकां पातकांचें बॉक्साने जोडून दिलें. क्रिस्ता काकूत कर. क्रिस्ता काकूत कर. देवा पवित्र आत्म्या, मजतदार जावन आमचे संगीत वासाय. दैवीक जनवाई, दैवीक प्रेरण, दैवीक सकत तूं आमकां निरंतरी लाभयताय. सोम्या काकूत कर.
सोम्या काकूत कर सर पदवेदा देव आमची खाकूत करूं आमची पातकां बुकसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो आमेन आज आमी भगिवंतो अल्फोन्सा हिचो दीस आचारसतांव आमचेच भारत देशाची दिसांतीन तिची मजत प्रत्येक जावन आज आमी मागया प्रार्थुया सर्गींच्या बापा भगिवंत अल्फोन्सा तुज्या भक्तीनेन खालत्या आनी दुर्बळ जाल्ल्या जेजूचो मोगान पाटलाव केलो आनी शेवट पर्यंत ती ताका विश्वासी रावली ह्या तुज्या देना खातीर आमी तुका अर्गां दिता आनी तिच्या आदारान आमच्या जण एकल्याच्या पोवण्याक विश्वासी रावून तुवें आमकां जेजू उदेशी दाखोवन दिलाय आनी पवित्र आत्म्या वरवीं घडोवन हाडताय ते संपूर्ण एक आमकां पवय म्हूण मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना आमेन जेरेमिया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें वाचप देखून तांकां हें उतर सांग म्हज्या दोळ्यांतलीं दुखां दीस आनी रात थांबनासता वाळूं कित्याक म्हजे परजेचे अंकवार दुवेचेर एक व्हड विघ्न आयलां तिका एक मारेकार घाई जाला शेतांत हांव वसन जाल्यार तालवारीन मेल्ले मनीस थंय पडलेले आसात शहरांत हांव वसन जाल्यार लोक थंय बुखेन वळवळटा प्रावादी आनी याजाक पर्या आपूण कितें करतात तें कळीत नासता गांवांत भोंवतात तुवें जुदाक सारकोच पयस केलाय गाय तुज्या आत्म्याक सियोनाचो कांटाळो येता गाय तुवें आमकां कित्याक इतलो व्हड मार दिलोय आनी आमी बरीं जावंसो बरवसो ना जायसो केलोय आमी शांती आशेतांव पूण बरें कांयच येना बरीं जावंसो वेळ आशेतांव पूण येता थरथरो सर्वेस्परा आमचें खोटेपण आनी आमच्या पुर्वजांचे गुन्यांव आमी वळखून घेता कित्याक आमी तुजे विरोध पाताक केलें तुज्या नांवा खातीर आमकां सांडिनाका तुजे महिमेच्या सिंहासनाक अपमान करिनाका तुवें आमचे कडेन केल्ल्या कराराचो उडास कर तो मोडिनाका राष्ट्रांच्या मुर्ती मदली खंयची पावस दडूंक शकता वा मळब आपशेंच पावसा शिवर घालूंक शकता सर्वेस्परा आमच्या देवा तूं एकलोच हें करताय न्हय आमी तुजेर विश्वास दवरता कित्याक तूं एकलोच हें सगळें करताय देवाचें उतर हे देवाचे व्हड उपकार श्लोक तुज्या नांवाचे व्हडविके पासत आमकां निवार सर्वेस्परा तुज्या नांवाचे व्हडविके पासत आमकां निवार सर्वेस्परा आमच्या पुर्वजांचे अपराध आमच्या माथ्यार थापिनाका वेगळी वेगळी तुजी कनवळाय आमकां भेटोवंक येवं आमी पळय बुजवोन विने आसांव श्लोक तुज्या नांवाचे व्हडविके पासत आमकां निवार सर्वेस्परा पाव आमकां देवा आमच्या सोडवून धरा तुज्या नांवाचे व्हडविके पासत दी आमकां आधार तुज्या नांवाक सरी जावन आमची पातकां बगोस आनी आमकां निवार श्लोक तुज्या नांवाचे व्हडविके पासत आमकां निवार सर्वेस्परा कैद्यांचें रुदान पावोवन तुजे मुखार मोरनाचें फर्मान जाल्ल्यांक तुजे व्हडे पदवेन निवार पूण आमी तुजी परजा तुज्या सरोवाच्यो शेळयो सदां काल तुजी स्तुती करतल्या आमचे संततेचे संततेक तुजी महात कार्यां वर्णीत वेतेल्या श्लोक तुज्या नांवाचे व्हडविके पासत आमकां निवार सर्वेस्परा उद्गार सर्वेस्परा जय जय सर्वेस्परा जय जय सर्वेस्परा
बी जावन आसा देवाचें उतर ओंपी तोच क्रिस्त जाका तो मेळटा तो सासनाक बाळटा. सर्वेस्परा जय जय सर्वेस्परा जय जय सर्वेस्परा जय जय. सर पदवेदा देवा तुझी शुभ वर्तमान फोत बरी परगटच्याक म्हजे काळीस म्हजे वोंट तूं निर्मूळ कर. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो भगेवोन मातेबा परमाने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका येसुमिया. लोकांक धाडटस जेजूय आपल्या घरा गेलो तवळ ताचे शिस ताचे सरशी येवन शेतांतल्या नेराची वपार आमकां सोडोवन सांग म्हणून विचारी लागले. जेजू तांकां जाप दिवन म्हणालो, बरें बी वमता तो मनशा पोत. शेत म्हळ्यार हो संवसार. बरें बी म्हळ्यार राजाची भुरगीं आनी नेर म्हळ्यार सैतानाची पिळगी. नेर वंपलोलो दुस्मान देवसार. लुवोन म्हळ्यार संवसाराचो अंत आनी लुवतेलेच देवदूत. देखून जशें नेर एकठांय करून उज्यांत लासतात तशेंच घडटलें संवसाराच्या अंत काळार. मनशा पोत आपल्या दुतांक धाडटलो आनी ते ताच्या राजांत पातकाक ओडतेल्या सक्तांक आनी खोटेपण आदरतेल्या सोमेसांक एकठांय करतले आनी उज्याच्या आकट्यांत उडयतले. तवळ नितिवंत आपल्या बापाच्या राजांत सुर्या बरी परजळतले. तुमकां कान आसात जाल्यार ऐका. देवाचे उतर हे वाकणे तुका क्रिस्ता. शुभतेच्या उतरा वरवीं बक्षू पातकां आमची वाडो भावार्थ आमचो. क्रिस्ततेय म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो, आमच्या भोंवती आमी पळोवं जाल्यार सबार तरेचे वायट घडचे आमकां दिसता. माध्यमांनी आमी आयकत हांव सबार वायट खबरो. सवाल आमच्या मोतीन येता, इतले सक्कड वायट अनित अन्याय भ्रश्टाचार शोशण हे सक्कड संवसारांत इतलें भरोवन गेलां. हे कित्याक अशें जालां? कारण हाका कोण जावन आसा? आमी जर तर मोगाच्या भावनो भयणीनो इल्ले गुंडाळ्यान चिंतू जाल्यार आमकां कळीत जाता की देवान मनशाक रचतना पयत पुस्तक आमकां सांगता ताच्या सारक्यासो आनी सुरपायसो जावन रचलो म्हणून. बरो देव बरेंच रचता, वायट तो रचना. आमी जाणा खंयचे भुरगें ल्हान बाळ जावन जल्मात आसतना बरेंच ताचें तें कितेंच वायट ना. पूण तेच भुरगें वाडोवन येता आसतना व्हड जावन ह्या संवसारांत जियेत आसतना त्या भुरग्या मुखांतर त्या मनशा मुखांतर मस्त वायट ह्या संवसारांत घडटा. हाका कारण कितें? आयचे शुभ वार्ता आमकां ह्या विशयांत समजून दिता, कितें कारण म्हणून आमकां शिकयता. मोगाच्या भावानो भयणीनो, आमकां देवान एक जिविताच्या देण्या सोवे आनी एक वर्तें देणें दिलां. तें जावन आसा विसवून करचें देणें. एक स्वतंत्र बरें वायट समजून बरें विसूंक स्वतंत्र देवान आमकां दिलां. पूण जर एक व्यक्ती आपल्या विसवणेन चुकता, बरें विसच्या बदलाक वायट तो विसता, चड आनी चड ताच्या जिवितांत वायटच कितें नेर म्हूण थंयसर सांगलां वपारींत तें चड आनी चड उपजाता. मोगाच्या भावानो भयणीनो, ह्या वरवीं आमी समजून घेजय देव बरें बी वमता. देवान वंपुल्लें बी खंयचेंच वायट ना. पूण बरें फळ आशेवचो तो देव संपूतरान बरें फळ जोडूंक सकनातल्या वेळार वर्ती सोंसणीकाय दाखयता. बरें
पाड जावनच जो बरें आनी वायट सांगत आसतना बरें पाड जावन जो म्हणल्या खातीर वायटी सोंसणी खायन तो सोंसून व्हरता म्हूण आयची वपार आमकां सांगता. आनी ह्या वरवीं वायट आसलें सारकें करच्या खातीर देव आमकां अवकाश दिता. देवान आमचें तें दाखोवन ती सोंसणीकाय आमी समजून घेवन कितें आमचें तें वायट आसा, देवाक मानवनांतलें कितें आमचें तें आसा तें आमी वळखून घेवन तें सारकें करूची जबाबदारी आमची हर एकल्याची जावन आसा. आनी ह्या वरवीं मोगाच्या भावनो भयणीनो, आमी करच्या हर एक दिसाच्या विसवणेचेर आमी नदर घालूंक जाय. सकाळीं तावन संजे पर्यंत न्हिदोंक येता पर्यंत आमी मस्त विसवण आमच्या जिवितांत करता. कसली विसवण हांव करता एवरी डे, द चॉयसीस दॅट आय मेक. जर आमी संजेर न्हिदोंक येता आसतना हाचे वयर एक नदर घालून आमचे अंतस्करणाची झरती करता आसतना समजून घेता आज केल्ले हांवें बरे निर्धार कसले आनी त्या बऱ्या निर्धारा वरवीं कसली बरीं फळां आज हांव दिवंक शकलां. आज हांवें केल्ले वायट निर्धार कसले आनी ताचे वरवीं कसले ते नेर म्हज्या जिवितांत उपजल्यात. हे जर तर सवाल आमकां आमी दिसपरते विचारता, आमकांच आमी दिसपरते चिंतूंक शकता. आनी ह्या मुखांत देवान आमचे तनाशेवची ती बरीं फळां आमी निरंतरी दिवंक शकता. तर ह्या पवित्र बलिदाना वेळार आज आमी प्रत्येक जावन देवाचो आदार मागया. एक खालतें बोळें खाळी सोम्यादू म्हजें तें रस, हर एक म्हजें तें आसलें तें नेर कितें वायट आसा तें उमटून काडूंक आनी बरेंपण बरीं फळां म्हज्या जिवितांत दिवंक सोम्या तूं म्हाका कृपा दी म्हणून आज आमी ह्या पवित्र बलिदाना वेळार प्रत्येक जावन मागया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. तुवें दिल्ल्या देण्यांनी सोम्या हळसिता, विस्नार रंगळ उतरांनी तुका वंदिता. संतोष भरीत काळजान ही काणी कान्नेता, उल्हास भरीत गितांनी ओपून ती दिता. गे सोमिया मोगान तुगे, आमी दिवची काणी तुगे. आशीर्वाद घालदये तुगे, तिचे सोवे आमकांच तुगे. म्हज्या भावानो भयणीनो, आज आमी भेटोवचें बलिदान ह्या उंड्या वायना सोवे आमच्या सर्व तेसावां सोवे, आमच्या गरजा सोवे, आमच्या जिणेच्या समर्पणा सोवे सर पदवीदादे बापाक मानतात असलें जावं दी म्हणून आतां मागया. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी एका पवित्र आदाराक सर्वेस्पर मानून घे. भोव कनवळ्या बापा, परण्या मनशाक नाच करून भगवंत आल्फोन्साक तुजे सारकी आनी सारकी नवी रचना कशी उपजोवन तुवें आमच्या दोळ्या मुखार दवरली. तिच्या बरबे दिसा फावत्या मनान हें बलिदान तुका भेटोवन ही मागणी तुजे मुखार विनम्र काळजान आमी घालता. जेजूच्या जिवान आमकां भरोवन आमकांय नवी मनशां कर. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवय आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांत उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक आमी दीन वासुया. वयशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा, सर्व काळे आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. श्रेष्ठ शगुनाच्या दादल्यांक आनी बायलांक उपजोवन दरेका काळार तुजी पवित्र सभा नव्या बळान तूं सुफळ करताय. तुज्या विश्वासी मोगाचे तूं तांकां साक्षी करताय. तुज्या सर्वनचो फळ आमकां लाभच्याक तांच्या उत्तम जिविताची देख आमच्या दोळ्या मुखार सदांच आसा आनी आमकां ती आपल्या मागण्यांनी आधार दितात निरंतरी. देखून सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां संगाती संतोशान आमी तुजी स्तुती गायता. दळबारांचो सर्वेस्पर तूं, सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान. सर्गी तुका जय, सर्गी तुका जय.
सर्गी तुका जय, सर्वेच पोराचे नावी येता ताका जय जय. सर्गी तुका जय, सर्गी तुका जय, सर्गी तुका जय. बापा, संवसाराच्या सुरवेतावन आमी तुजे बरी पवीस जावच्याक आमच्या बऱ्या पडटा ते तूं सदांच करीत आयलाय. तुज्या पुता जेजू सवे आमी तुजी भुरगीं, तर हांगासर एकवटलेल्या तुज्या पुता दुवांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी आमच्या येदेण्याचेर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाड. ताच्या पदवेन जावन ती आमकां तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आमी सांडलेली आसतना आनी तुजेशी परतून येवंक आमकां बोड नातलें तेन्ना बोवडा मोगान तुवें आमचो मोग केलोय. तुज्या पुता जेजून एकलोच पातक नातलो जावन आपणाक आमच्या आदीन केलो आनी कुर्सार मरोंक तो तयार जालो. आपले हात सर्ग आनी संवसारामध्ये विस्तारच्या आदी एक शाश्वत करार स्थापूंक वेच्या वेळार आपल्या शिसां बराबर पास संभ्रमूंक तो जेवणार बसलो. जेवणार आसतना ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वाचून तो मोडलो, आपल्या शिसांक तो दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमच्या पासत समर्पूची. तेचपरी जवान जातस सगळे रसना आपणा सवे बापाच्या वेंगेन परतून हाडूंक आपण कुर्सा रगत वरोंक वेता म्हूण जाणा जावन ताणें दाखा वायनान भरलेली कास घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, आपल्या शिसांक ती दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत, पातकांचें बक्षाने मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत तें वारोवतलें, हें म्हज्या उडासाक करात. Pavartaso good pergatuya. Somi Jesu melo, Jesu जीवन झाला, Jesu नव्यान येतलो, Jesu नव्यान येतलो. जेजू आमचे पास कनिसरणात असली शांती देखून ताचो उडास करून ताचे मरण आनी पुनर्जीवनपण आमी संभ्रमताव आनी ताचे येण्याच्या बागी दिसाक आमी आशेवन रावताव. देखून विश्वासी आनी खऱ्या देवा मनशांक तुजी स्थगत नव्यान जोडून घेतल्या तीच बली आमी आतां तुका समर्पिताव. कनवळ्या बापा, जांकां तुवें जेजू क्रिस्ताच्या ह्या बलिदानांत वांटो दिलाय, तांचे तुजी दयाळ नदर घाल आनी पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन भेद आनी वेगळ्या आसा नातलेल्या एकच कुडीन तांकां एकठांय. फ्रांसीस आमच्या भगियन बापा, पिटर पौल आमच्या गोळी बापा कडेन मनाच्या आनी काळजाच्या एकवटांत आमकां तूं सांबाळ. काकुलदारा देवा, आमच्या अंतरलेल्या भावा भयणींक तुज्या गोपान घे. कुटुंबांनी आमच्या अंतरलेल्या सुमेस्त सुडास आमी करया. एक दिसांचे बराबर आनी अवकार मरये भगियन जुजे दुसोपती, भगियन धर्मदूत, भगियन आल्फोन्सा, भगियन आर्नल्ड जॉन्सन, जोसेफ नाडामिस आनी तुज्या भगिवंता मदें सर्गा तुजे मुखार आसतल्या म्हणून आमकां बरवसो आसा. हो वेळ पावा सर तुज्या राज्याची वाट बराबर तयार करूंक आमकां तुजो आधार दी. तेन्ना कुसडेपणांतली सुटलेली नवी रचना जावन ससनाक जिवंत आसलेल्या जेजू बराबर तुका आमी खरेपणी दिन वासूंक पावतल्या. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सरपदवेधार बापा, सर्वंधन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. सोम्या जेजून आमकां शिकयल्या मागण्या मुखांतर सर्गींच्या बापाक एका काळजान एका मनान उलो मारया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं.
आमचो दिसपरतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिताव तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूं दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार सर्वेस परा सर वायटांतले विघ्नांतली आनी वरांतली तराच्या खोटेपणांतली आमकां तूं निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवशान आत्रेकतल्यांक आमकां तुज्या उधार काकुळतेन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आखातांतली वाटय कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक सोम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या धर्मदुतांक तुवें म्हळें आनी आज हांगासर जमलेल्या आमकां सांगताय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांचे न्हय सोम्या पूण आमच्या काळजांत आशिल्ल्या भावार्थाचेर आनी तुज्या मोगान सदांच रावंक आमकां शत्रेगाचे दीस ते घाल तुजे कुशे प्रमाणे आमकां सोमेज सांग शांतान दिन एकवटान सांबाळ जोजयेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन. सोम्याची शांती सदांखाल तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो. एकामेकाक सोम्याची शांती पटोवया क्रिस्त शांती तुमकां. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे श्रेय संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे श्रेय संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी शकवेता आमचे ते जरती आनी ख्यास्ताडी न जावं पूण आमच्या आत्म्या कुडीक आनी मोतीक भलायकी आनी वकास जावं. पळय आमचो सोमी जेजू क्रिस्त आमचे ते सदांच बरेंपण आमचो तो बऱ्या रितीन आमी चलच्याक आमकां आदार दिवंक सोतो. इस्ती देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती ह्या शेळीत एकवटान रावचे आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हणजे ते येवचे म्हाका फोवना पूण दिवतान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविताक सांबाळू. आमेन. सोम्या जेजूक आमच्या काळजांत आमी स्वागत करया. मोगाळा जेजू मोगाळा जेजू तूं भोव पवित्र सक्रामेंतांत तुंबो पवित्र सक्रामेंतांत खरो सजर आसाय म्हूण हांव पाती येता. खरो सजर आसाय म्हूण हांव पाती येता. हांव सर्वच तूं प्रासड हांव सर्व प्रासड तुजो मोग करता तुजो मोग करता आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता. आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता. जेजू ह्या घडये जेजू ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतान घेवंक आसा तरी तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतान घेवंक आसा आत्मीक रितीन तूं म्हज्या काळजांत ये. आत्मीक रितीन तूं म्हज्या काळजांत ये. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पातयो न्हू. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पातयो. हांव तुका वेंगून धरता हांव तुका वेंगून धरता. आनी हांव तुजें तें संपूर्ण एकवटीत जाता. आनी हांव तुजें तें संपूर्ण एकवटीत जाता. जेजू तुजें थाव न्हू. जेजू तुजें ताव न्हू. केदींच हांवें वेगळो आसा जावंक केदींच हांवें वेगळो सार जावंक म्हाका सोडी नाका. म्हाका सोडी नाका. आमेन. आमेन. प्रार्थुया. सर पदवेदार देवा आमच्या मोगाळ बापा आतां आमी घेतिल्ल्या संस्कारा पासत आमी तुका सगळ्या काळजान दिन वाचतां. भगिवंतान पोनसा आमच्या भगिवंत भयणी परी सगळ्या वस्तू प्रास तुका सदां सोदूंक आनी नव्या मनशाचें रूप ह्या काळान घेवंक आमी कितें करचें तें आमकां शिकय आनी तें करूंक ह्या संस्कारा वरवीं आमकां बळ दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. कोरोना पिडे वरवीं कश्टातल्या पासत आमी मागया. सर पदवेदार आनी काकुळतीच्या देवा तूं सगळ्यांनी रचनांक तुजो मोग दाखयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या सुवातांनी कोरोना व्हायरस वरवीं पिडेस्त जाल्ल्या खातीर आमी करता ती सर मागणी तूं आयक. पिडा बेगीन ना कर आनी पिडा लागलेल्यांक तांच्या कुटुंबादारांक गूण कर. सोद वावरांत आसात त्या सगळ्यांक ह्या पिडे बेगीच वखद सोदून काडूंक तुजी कृपा दी. सरकारान आनी भलायकी क्षेत्रांतल्या वावराडांनी लोकांच्या बरेपणा खातीर जोगती मेटां काडूंक तांकां तुजो आधार लाभय. हे आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालू.
आमेन. वसुनियात ख्रिस्ताच्या मोगान आणि शांतीन तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. गीत गाऊन स्तुती करूया जेसूच्या माना खातीर. हालेलुया गाऊन हरसिया करून ताची स्तुती.